Like, subscribe, and get notified. आज परत एकदा 70 तसेच आमच्या मेलावलीन पुरान हाहाकार माजयलो. आज सकाळीच 11 हांगा उदक अशें भरलें की हांगासर मेलावलीन वचपाक वाट नासली. आनी असो पूर येयलो तरी कित्याक एके सायडीन रगड्याक इतलें उदक आनी मादेक इतलें उदक कमी कितें तेच कळना जालें आमकां. आतां कशें आसा आमच्या वांगडा थोडे आमचे दोस्त येयल्ले आसा तांकां विचारुया की कशें कितें जालें तें. लो बाप कशें कितें जालें काय म्हणून अचानक उदक येयलें कशें कितें काय म्हणून. ओलीच्याच वर्सात उदक चड येयलें. कितें काय अशें उदक येयनासलें. म्हादेक उदक कमी आहा न्हू. म्हादेक उदक सोडा म्हटल्यार एक आमचें कमी चड जालें. कशें येयलें वयल्यान कित्या खातीर काय. आतां वयल्यान उदक खंयचे तरी सोडला आसतलें भायल्यान. तुमी ना उदक सोडना हे उदक कितें आज सकाळच्यान जो पावस पडला न्ही तो भयंकर पावस पडला. ते वयल्या तांबडे सुर्ल्याच्यान जे उदक येयलें काय ना ते आमच्या कडेन उदक चड जालां आनी 2 फावटी बुडलें. आतां पयर जाले 8 दीस जाले आनी परत आज 11:30 बुडला की आतां 3 तास रस्तो ठप्प जालो. कोणाची वाहतूक सगळी ठप्प जाली. भुरगे बाबडे वयल्यान ताजवींतल्यान सगळ्यांक सोडून गेले. तुमी हे जे उदक येयला हांगासर हेजेर परमनंट सोल्युशन कितें तरी सरकारान करचें. कारण सादारण जर पावस येयलो की 15-20 दिसांनी किंवा 1-2 म्हयन्यांनी तरी ही रस्तो बंद जाता तेन्ना जे भुरगे जे वयता इस्कॉलाक तेजे शिवाय हांगा लेडीज जी नोकरेक वयता तेंचे म्हत्वाचे हाल जाता. तेजे खातीर ह्या पुराचेर कितें तरी म्हत्वाचो परमनंट सोल्युशन सरकारान काडचें म्हाका दिसता. तरी आसतना आश्चर्याची बाब अशी आसा की म्हादोक उदक ना पूण रगड्याक उदक येयला. हेजें कारण कितें तें कांय कळूंक ना. पूण लोकांची जी गैरसोय जाता ते सरकारान वेवस्थीत लक्ष दिवन तेजेर परमनंट सोल्युशन काडचें अशें ग्रामस्थांचें सगळें म्हणणें आसा. आनी आज अशें जालें की हायर सेकंडरीची भुरगीं येवन उजगांव रावलीं. सगळ्यांच्या पेरंट्सांची बोबो कित्याक भुरगीं गेलीं तरी खंय काय म्हणून कित्याक मदीं रेंज नासता. BSNL रेंज ना हांगा थोड्यां कडेन जियो ना. ह्या कारणान ह्या पुरान हाहाकार माजयलो हांगा. Story by Devendra Gaonkar for Herald TV. Watch on Herald TV.